छत्रपती शिवाजी महाराज की जय. माननीय बाळासाहेब ठाकरे यांचा विजय असो. शिवसेना जिंदाबाद. शिवसेना जिंदाबाद. छत्रपती शिवाजी महाराज की जय. माननीय बाळासाहेब ठाकरे यांचा विजय असो. शिवसेना जिंदाबाद. शिवसेना जिंदाबाद. हांव कमलाकर अमृतकर पेडणे मतदारसंघाचो समाजसेवक. आज म्हाका शिवसेनेन प्रवेश घेता आसतना खूब आनंद जाता. शिवसेनेचे येवपाचें कारण म्हणजे आज गोवा हो प्रांत जो आसा तो खूब डिफिकल्ट तरेन गेल्लो आसा आनी हे आमच्या गोंयांत जे पक्ष आसात ते पक्ष खंय तरी कमी प्रमाणात काम करतात अशें म्हाका दिसता. गोंयची उदरगत जाता तशें काम जायना. ताका लागून म्हाका दिसलें म्हाका खंय तरी राजकारणांत उतरपाक जाय. पत्रकारिता करता करता म्हाका 25-30 वर्सां जालीं. पेपर खड्डिले आमी सगळे केलें पूण खंयच आमकां मार्ग म्हणटा तो मेळना. कदाचित एक राजकारणांत प्रवेश केल्या नंतर आमकां कितें तरी मार्ग मेळत अशें म्हाका दिसलें आनी हेका लागून हांवें आज प्रवेश करपाचो स्विकारलो. त्या चिंतून अशें जालें की म्हाका प्रवेश खंयच्या पक्षान मेळटलो हो एक मोठो प्रश्न आसलो. आनी कांय दिसा फाटीं शिवसेनेचो जो वर्धापन दीस साजरो जालो त्या दिसा हांव रिपोर्टर म्हूण त्या हेका गेल्लो कार्यक्रमाक गेलो. थंय म्हाजी भेट आमचे उपेंद्र गांवकार शिवसेनेचे अध्यक्ष उपाध्यक्ष आमचो सांतेकर हेंची भेट जाली. तेणें म्हाका उलयता तो आमच्या पक्षाक कित्याक जॉयन जायना. हांवें त्याच टायमार म्हटलें येस हांव तुमकां जाता आनी सांतेकर उतर दिलें हांव तुमकां जॉयन जाता. तो आज हो असो खीण येयलो आनी आज म्हजो सगळ्यांच्या उमेदीन सगळ्यांच्या सन्मानान म्हाजो प्रवेश जालो आनी हांवूय म्हाकाय खूब आनंद जाला. आतां म्हाका चड उलोवपाचें ना. म्हाका सांगपाचें आसा कितें हें जें गोवा आसा हें गोवा विकसीत करपाक गोव्याचो जो खंय तरी स्वाभिमान आहा तो स्वाभिमान खंय तरी कमी पडटा तो स्वाभिमान वयर हाडपाक शिवसेना नक्कीच फाटबळ दितली आनी ती त्या हेतून फाटबळ काम करता हें निश्चित आसा. आनी सांगचें म्हटलें जाल्यार ह्या पेडण्या मतदारसंघांत अशे बरेचशे अश्यो अडचणी आसात. बरीचशी विकास कामां जावपाची आसात आनी हे जे इतक्या वर्सांक जे आमदार म्हणून निवडून येयले तेंच्यांनी ही विकास कामां केल्ली ना. मेन म्हणजे कितें आसा व्हडले व्हडले प्रकल्प थंय येवपाक जाय. IIT प्रकल्प जे आमचे मोठमोठे कारखाने जेणे करून लोकांक युवकांक एक संदी मेळप, कामाची संदी मेळप, रोजगाराची संदी मेळप प्लस बरीचशी शेतकी विभाग आसा थंय शेतकरी लोक आसा तांकां शेतकऱ्यांक त्या भयंकर अशे सरकारी सवलती मेळटात त्यो तांकां मेळनात. सरकार म्हणटा युवकांनी फुडें सरचें शेतकी कामा कडेन वयचें पूण अशें जायना.
ते ज्यो सरकारच्यो ज्यो हें आसात वल्गनां आसात ती फक्त पेपरा पुरतीच मर्यादीत उरतात. काम तेंचें जायना. हें काम करपाक लागून म्हाका फुडें सरपाक जायो. आतां म्हाजेर पक्ष कितलो विश्वास दवरतलो आनी हांव कितलें काम करतलो तें म्हाका खबर ना. पूण म्हाका खबर आसा की पक्ष म्हाका विश्वासान घेतलो आनी म्हाका कामाकूय लायतलो आनी जें काम हांव करतलो तें तांकां मान्य जातलें. इतकेंच सांगता. म्हाजे 2 विचार आहा ते पूर्ण करता. धन्यवाद. आता कमलाकर उमरसकर हे शिवोलीचे आणि माझी आणि त्याची ओळख आता म्हाका दिसता 20-25 वर्सां पयलीं. तेन्ना उदय पालयेकर म्हणून निवडणुकीक उबे रावल्ले शिवोली मतदार म्हाजेच नातेवाईक ते. तेन्ना हांव आनी तो बरोबर म्हणजे ताका सगळी बातमी हे ती सगळी हांवूच पळयतालो आनी तेन्ना तेच्या नंतर म्हणजे आमचे कॉन्टेक्ट तेन्ना पासून. आतां सहज म्हयनोभर जालो की मेळ्ळो तो म्हाका आनी म्हणपाक लागलो की आपल्याक इंट्रस्ट आहा की पक्ष प्रवेश करपाचो. खरें म्हणजे आयज हो कार्यक्रम आमी हांगा घेवपाचो आसलो पेडण्यान. खंय पेडणे ती शेतकरी हितून. आतां भानगडी कितें पावस इतलो पडटालो लोकांची उपस्थिती हे जावपाक जाय म्हणून एका कितें म्हटलें की पणजेनूच जरा मातसो एडजस्ट करुया आनी पणजे ऑफिसान घेवया. आनी ह्या कार्यक्रमाक संपर्क प्रमुख सुभाष सावंत येवपाचे आसले. तुमकां खबर आहा मुंबयन इतलो पावस आहा की सगळोच घोळ जाला थंयसर आनी तांकां थंयसर ते विभाग प्रमुख आसले मुळे तांकां थंयसर ती आमचे सारकें न्हू थंय रोखडीच गटारां हे रस्ते भरता म्हणजे ताका येवपाक मेळना. तेणीन आपल्यो शुभेच्छा व्यक्त केल्या. तशेंच आमचे संपर्क नेते गजाभाऊ किर्तीकर तेंच्यांनी सांगलां की कमलाकर उमरसकर आनी तेजी जे कोण मंडळी येता तांकां सगळ्यांक आपल्यो शुभेच्छा म्हणून. शिवसेना ही कशी आहा की एकनाथ शिंदे साहेब जो आहा महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री आसलो 2.5 वर्सां आनी आतां तो उपमुख्यमंत्री आहा. तेच्या मार्गदर्शना खाली हे आमी शिवसेना हांगा चलयता. 2027चे इलेक्शन आहा त्या अनुशंगानूय आमी आतां काम करता. अजून पर्यंत कोणाक उमेदवारी दिवपाची हें अजून कांय ठरलेलें ना. प्रत्येक जाणांनी आपापल्या परीन काम करपाक जाय. आमचे निरीक्षक आसतले आनी ते मागीर येवन पळयतले की कोण काम करता त्या प्रमाणे फुडली वाटचाल आसतली.